समोर सर्व आम्ही एकटाच झाल्या भक्ती आणि माना उतारते ऐको आमकां समर्पण पवित्र बलिदाना या गाव्या सर्वेकाच ताल्या उल्हासून प्रिय देवा गीता गायन आणि अर्घा दिल्या ताणे केला उपकारा या गाव्या सर्वेकाच ताल्या उल्हासून प्रिय देवा गीता गायन आणि अर्घा दिव्या ताणे केला उपकारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भवन आणि भयणीनो आयची लितुर्जी आमकां क्रिस्ताक आमच्या जिणयेचो मुल्या फातर कशें घेवंक उलो दिता आमकां सर्वांक कळीत आसा मुल्या फातराक कितलो महत्व आसा हर एका काट्टोनान मुल्या फातर भोव गरजेचो मुल्या फातर नासतना आमी काट्टोणाचें वास्तवीकता वा काट्टोण कशें आमी बांदचें वा कशें उबारचें म्हणल्या वयर इल्लेशें आमकां कन्फ्युजन आसता घुस्पड गोंदळ आसता जर एका मुल्याक एक फातर तो घट्ट फातर आमी जर तो उबारलो तेन्ना खंडी जावन काट्टोणाची विस्ताराय आनी उबाराय कितें म्हणल्याचेर म्हणलें तें ताचे वयर होंदोन आसता दिसपडत्या जिणयेंत म्हज्या आनी तुमच्या आध्यात्मीक वाडावळीची उबाराय आनी विस्ताराय कितें म्हूण समज जाय तर म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत क्रिस्त म्हणलो मुल्या फातर खंडीत आसा जाय पडटा मोगाळ भाव भयणीनो जायते बोटी भोवशा म्हज्या आनी तुमच्या जिवनांत क्रिस्त म्हणलो मुल्या फातर तो आसा गी ना गी म्हणलें आमी पळोवन वारोवन पळोवना तो आसल्यार आमी नातले बरी जियेले हांव कोण ना वी हॅव लिव्ड आवर क्रिश्चॅनिटी विदाउट क्रायस्ट क्रिस्तांवपण आमी जियेले हांव क्रिस्त नासतना ह्या क्रिस्ताची वळख आमकां नासतना क्रिस्ताचें हाजीरपण आसा म्हणली जाणवाय आनी जागरण ती नासतना आमी जियेले हांव तर ह्या आमच्या उण्यापणा पासत अस्कतकाये पासत आमी सर्वेस्परा लागचें बोगसाणें मागया नितळ काळजान निर्मळ मनान ह्या मिसाचें बलिदान संभ्रमच्याक आनी क्रिस्ताक आमचें सर्वस्व म्हणून रेखच्याक आमी आमकां साहित्य करया स्वार्था निमती कुड्डे जाल्ले आमचे दोळे उगड सम्या सम्या काकूत कर येरांचे कश्ट आयकोंक दांपलेले आमचे कान तूं उगड सम्या क्रिस्ता काकुळत कर हेरांक बुजवणेची आनी फाटींबो दिवची तांकां उत्सुकत करची चार उतरां उलोवंक सलवल्ल्या आमच्या तोंडाक मने जाल्ल्या आमच्या ह्या तोंडाक तूं आपड सम्या सम्या काकुत कर सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक भावो प्रार्थोया सर पदवेदारा देवा ह्या प्राजिता काळार उर्बेन आमी दंडवण करता तिचे वरवीं आमी नितळ निर्मळ जावं आनी अशें येवची आसा ते पास्काचे परबेक काळजाचे करे भक्तीन आमी पावशें कर हे आमी मागता आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप इस्रायल आपल्या हेरां पुताचो केल्ले प्रास जुजेचो चड मोग करतलो कित्या तो ताचे उतार प्रायेर जल्मालो ताणें ताका लांब हाताचो एक दोगलो करून दिल्लो आपलो बापूय आपल्या हेरां पुताचो केल्ल्या प्रास जुजेचो चड मोग करतलो तें ताच्या भावांनी पळयलें देखून तांणी ताका इतलो द्वेशिलो की ताचे कडेन एक बरें उतार लेगून ते उलयनातले एक दीस जुजेचे सक्कड भाव आपल्या बापायचे हिंड सोरोंक शेकेमाक गेल्ले
जाकोबान जुजेक सांगलें, तुजे भाव शेकेमान आमचे हिंड सरयतात, तुका तांचे सरशी धाडूंक हांवें चिंतलां. देखून जुजे आपल्या भावांक सोदून दोतानाक गेलो. तांणी ताका पयस तावन देखलो. तो तांचे लागीं पावचे आदीस तांणी मसलत केली आनी ताचो जीव काडूंक निर्धार घेतलो. ते एकामेकाक सांगी लागले, पळय सपनेली येता, येया आमी ताचो जीव काडया आनी उदक नातलेले एका बांयंत ताका घालया. एके क्रूर मनजातीन ताका ग्राशिलो म्हूण सांगया. उपरांत ताची सपनां कितें जातलीं म्हूण पळयवया. रुबेनान हें आयकलें आनी जुजेक तांच्या हातांतलो सुटोवंक ताणें चिंतलें. तो म्हणा लागलो, आमी ताचो जीव काडचो नाका. आनी फुडें उलोवन तो म्हणालो, रागात वरयनाकात. उदक नातलेले अरण्यांतले हे बांयंत ताका घालया, पूण ताचेर तुमचो हात घाली नाकात. तांच्या हातांतलो ताका निवारून ताच्या बापाय सरशी ताका पाटी व्हरूंक तो चिंततालो. जुजे आपल्या भावा सरशी पावताच तांणी ताचो लांब हाताचो दोगलो काडलो आनी ताका धरून बांयंत उडयलो. बांय खाली आसली, तांतलें उदक सुकोवन गेल्लें. उपरांत ते जेवणार आसतना इश्माएलितांचो परिवार खऱ्यांचेर मेण, सुगंध तेल आनी गंधरस घेवन गिलियादातावन इजिप्ताक वेतलो. तो तांणी देखलो. जुदान आपल्या भावांक सांगलें, आमच्या भावाक जीवशी मारून ताची खूण लिपोवन दवरल्यार आमकां कितें फायदो? आमच्या हातांनी ताचो जीव काडच्या बदला आमी ताका इश्माएलितांक विकया. कितेंय जावं तो आमचो भाव, आमच्या रक्ता मासाचो. ताचे भाव काबूल जाले. तांणी जुजेक 20 रुपयांच्या नाण्याक इस्माएलितांक विकलो. थोडे मिद्यानीत वेपारीस त्या वाटेन आयले. तांणी जुजेक बांयंतलो वयर काडलो आनी ताका इजिप्ताक व्हेलो. देवाचें उतार हें. Serves por saglos, convalo ani daya. Serves por saglos, convalo ani daya. Atmya muja serves pora arsi, jiva muja taje pavitna navar. Atmya muja serves pora karsi, ani taje sarupkar kedins visro naka. Serves por saglo, convalo ani daya. Serves por aci kretianya nitici, zulum buktilyang to nitkandita. Moise kaplo wato tane ugadlo. Israela kapli vichitra थाणे धाकली. Serves por saglos, convalo ani daya. Sumi dayalani mogar, taji kakula pirmit ani toragar sauknitan. Pritme pras mola puns आसा तितली विस्तार आसा तुजी दयाळाय, तुजी भक्त करते ल्यांत. Serves por saglos, convalo ani daya. Serves por saglos, convalo ani daya. वंदन तुका ख्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका ख्रिस्ता,
देवान संसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकाच पुताक ताणें ओपोवन दिलो ताका सत्मानलेल्या सासणीक जिवीत मेळेच्या वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजून प्रधान याजकांक आनी लोकांच्या मलगड्यांक सांगलें आनी एक ओपार ऐका. एकलो बुंयकार आसलो. ताणें एक दाका मळो लायलो. ताचे भोंवती एक वोंय घाली. ताचे मोदें दाका रोसाक एक गण्या फोंड खणलो आनी पारो करूंक एक बुरूज बांदलें. उपरांत मळो व्हंकलांक गेणीक दिवन तो परगांवांक गेलो. फळ पिकचो वेळ येताच गेणी बाबतीं फळांचो वांटो घेवच्याक आपल्या साकरांक ताणें व्हंकलां सरशीं धाडलें. पूण त्या व्हंकलांनी ताच्या साकऱ्यांक धरलें आनी एक एकल्याक ताणीं सरसरी मार घाले. दुसऱ्याचो जीव काडलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. परत्यान ताणें पयल्यांचे प्रास चड हेर साकरांक धाडलें पूण व्हंकलांनी तांकांय तेच परीस चलयलें. शेवटी ताणें आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो. म्हज्या पुताक पुणी ते मर्याद दितले म्हूण ताणें चिंतलें. पूण पुताक पळयतच ते व्हंकलांचे एकामेका लागीं म्हणा लागले, आळे दायजाचो वारेसदार, येया ताका आमी लगड काडया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. अशें तांणी ताका धरलो आनी दाका मोळ्यांतलो भायर व्हण घालून जिवशी मारलो. तर दाका मोळ्याचो धनी फाटीं येतच त्या व्हंकलांचेर कितें करीत म्हूण तुमी चिंतात? ते म्हणाले, त्या नसत्यांक तो लगड काडटलो आनी आपलो दाका मोळो फावो त्या वेळार गेण फारीक करतल्यांक गेणीक दितलो. ताका जेजू म्हणालो, पवित्र पुस्तकी हें परी बरोवन आसलें तुमी वाचलां मू? बांदप्यांनी उपकार ना म्हणून सांडल्लो फातरच जावंक पावलो मुल्या फातर. सर्वेस्पराचें काम तें, आमच्या दोळ्यांक तें एक विचित्र. प्रधान याजक आनी फरिजेव ताचे ओपारी आयकल्ल्या वेळार आपणांच विशांत तो उलयता म्हूण समजलें. ताका ते कैद करते पूण लोक ताका प्रवादी म्हूण मानतलो जाल्यान लोकांची तांकां भिरांत आसली. देवाचे उतर हे तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या भारतांत एक नांवाडी कंपनी आसा आनी ती कंपनी वो आमचो भाव त्या कंपनींत रिक्त आसतना 40 जाणां कामागारांचे आसले. 40 जाण कामागार आसले आनी हाका कामाक काणयतना आनी विचारलें, हाका म्हाका ह्या जाग्यार काम दिताय गे म्हणून. धणी जायत म्हणलो आनी ताका काम दिलें. आनी काम दिल्या उपरांत थंय काम करून तो आसलो. मागीर तिकेचे धनयान सांगलें, तुका तिके व्हड जबाबदारी दिता म्हणून आनी इल्लीशी व्हड जबाबदारी दिली. आनी निमाणें ह्या 50 जाणांचो एक मॅनेजर ताका केलो. ताचे उपरांत मॅनेजर केल्या उपरांत धन्या कडेन तो म्हणालो, हांव आनी एक ऑफिस थंय उक्तें करतां आनी एक ऑफिस हांगा उक्तें करतां म्हणून. आनी तो ऑफिसां उक्ती करून करून गेलो. आतां 2000 वयर कामागार आसात. वो रिक्त आसतना 40 वर्सां पयलें वो रिक्त आसतना 30 जावन 40 वर्सां पयलें रिक्त आसतना थंय 40 जाण आसले त्या कंपनींत. आतां 2000 वयर आसात. आनी ती कंपनी
मारवाड्यांची गुप्ता म्हणून दिल्ली आसा तो गुप्ता अँड सन्स म्हणून आणि त्या कंपनीचो आतां डायरेक्टर वो त्या डायरेक्टर त्या कंपनीचो ओनर आपले तो आणि ताचे 2 जण पूत आणि वो करून 4 जण डायरेक्टर आणि तो बापूय तो चीफ एक्झिक्युटीव डायरेक्टर तो आणि हे तेगी डायरेक्टर खंयचे सांगता मेळटाना हाचे सांगता म्हणल्यार मिटींग करचें आतां त्या कंपनींत मोगाच्या न्हू त्या कंपनींत कितले MBA केल्ले भुरगे आसात कितले शिकले इंजिनियर्स आसात कितले मॅनेजर आसात बरे क्वॉलिफायड अमेरिकांत शिकून आयिल्ले आनी पुरा वो 9वी क्लासीक थंयत हांव न्हू ताका दवेक वचोंक जायनासतना पयशांची आडकळाय येवन इस्काल सांडून आनी कामार घेवन आज येदोडल्या कंपनीचो येदोडलो चीफ ताची टेस्टमनी दिता आसतना तो म्हणटा हांव एक सादारण भिकाण कशें आसुल्लो गांवांत देवान म्हाका सादारण केलो देवान म्हाका सादारण केलो म्हज्या आवयचें दुकांगाल मागणें म्हज्या बापायचें दुकांगाल मागणें देवा लागीं आनी देवान म्हाका एक सादारण भिकाण कशें आसुल्लो म्हाका येदूस आसुल्लो इनसिग्निफिकंट आसुल्लो देवान म्हाका सिग्निफिकंट असाधारण केलो म्हूण तें कशें देव करता गे म्हणून आज पळया आज एक गडीभर दिश्ट घालून पळया आज देव सांगता बांदप्यांनी उपकार ना म्हणून सांडुल्लो फातोरूच जावंक पावलो मुल्या फातोर सरेस्पराचें काम तें आमच्या दोळ्यांक विचित्र दिसता तरी सरेस्पराचें काम तें आज आमी पळयता आमच्या कोडयाळ शहरांत व्हडल्यो व्हडल्यो फिरगजी आसात हे कळ्ळे गेल्या थंय तांणी 3 करोडांची एक इगर्ज बांदल्या 3 करोडांची आनी थंय पर आमी रेतीर दिवंक गेल्ले हांव हराळ्ळी म्हणल्या कडेन विगार म्हणटा म्हजे कडेन आशिल्ले 2 लाख फादर म्हणून आज 3 करोडांची जाल्या 3 करोडांची इगर्ज जाल्या खोली सोबीत करून बांदल्या तांणी ही इगर्ज बेलूर हालेबेडू थंय लागीं हराळ्ळी देखून ताचे खांबे परत आनी तेंची स्टायली काणयल्या म्हाका पळोवन इतलो संतोश जालो इनकल्चरेशन म्हणून तांच्या खांब्या मेरेन काणयल्या पूण जेजूच्यो कुरीस आंज घाल्यात वयर खांब्यांच्या वयर पळया कितले सोबीत देव मंदिर असाधारण एका गांवांत साधारण एक गांवांत असाधारण तरान देव काम करता कित्याक गी कशें गी पळया गी आमचो देव असाध्य आसलें साध्य करचो देव असाध्य आसलें साध्य करचो आमचो पवित्र देव आमचो देखून तो म्हणटा फातर आसुल्लो काल एक ऑर्डिनरी फातर आसुल्लो तो मुल्या फातर करता तो देव करता मुल्या फातर करता आमची अस्खतगाय देवाच्या बळाक मेळटाना आमची अस्खतगाय आतां कोणा लागीं अस्खतगाया म्हाका तें करूंक जायना देवाचे उतार दिवंक जायना म्हाका हेरांची सेवा करूंक जायना म्हणून मात्र तेर म्हणली सोम्या तुवें बॉल दिना जाल्यार म्हाका दुबळ्यांची ही शिशुभावनां बांदून वाटेर सांडून गेल्ल्या भुरग्यांची सेवा करूंक जायना देखून म्हज्या अस्खतगायक तुजें बॉल दिशी जाल्यार हांव तुज्या सांगाता मेळोन हें सादारण चेडूं हांव सादारण भुरगें तुजें असाधारण काम करून दाखयता तुजें बॉल दी म्हणून देव म्हणालो तुका वस म्हजें बॉल तुजी अस्खतगाय सांगाता मेळटाना तुजी अस्खतगाय नपयस जाता आनी म्हजें बॉल परजळटा संवसारार वस वस पुता म्हणालो मादर तेर जायली सगळ्या संवसारांच्या गांवांत एक एक शिशुभावनां आंगळी पांगळी आमच्या घरा हे काडटात भुरग्याक तो उड्डातना तिचे जातात 7 ब्रेस्तार 14 शुक्रार म्हणल्या बरी तिचे जाता ते उड्डा पट्ट पळयता ते आवय खातीर हांवें म्हाका दुखूच येवचें ती येताना ती सात दर्सो म्हज्या माथ्यार दर्सो हांवें तशें म्हणी म्हाका पूण मेळोवन दी पिडा गूण करूंक म्हणून त्या एका भुरग्यान तो उड्डाता वही उड्डाता ऑटिझम म्हणली पिडा ती गूण करूंक जायना गूण करूंक जायना खंय 16 वर्सांचो जाता ती बरें जालें देखून भुरगें पोटांत आसतना त्या आवयक कश्टी नाकात तो कोलो मुल्या पातोर जाता कोणा मुखार देवाच्या हातांत कश्टी नाका ताका आनी आतांची चेडवां जीन पॅन्टां घाली गुरवारी पोटान भुरग्याक खणून तें पोट खणून जीन पॅन्टां घालून रेवळेर गुड्यार थंय आंगा भोंवली रातचें म्हणना 12 वरांचेर खंय राती फाटी येताना
आतां भुरगो जल्माला म्हजे दिसारतात रातीन गुड्या गेल्ल्या वरवीं राती सुमित्री गेल्ल्या वरवीं रातीन थंय फंक्शनाक गेल्ल्या वरवीं कशें गेल्लीं जीन पॅन्ट घालून टी शर्ट घालून पोट भायर घालून गेल्लीं पयलींच्या काळार आमच्या काळार चिंतूंक आसलें की 5 म्हयन्या उपरांत त्या चेडवांनी भायर येवचें कळ्ळें जाल्यार तांचे भितर काम पळय आतां आमी संवसार बदलला पूण देवान त्या भुरग्याक कोलो घेवन मुल्या पातर करून आतां मुल्या पातर जालो की भुरग्याक ऑटिझम पुता तें ऑटिझम म्हणली पिडा काडूंक जायना 16 वर्सांचेर कांय 12, 13, 14 पण 16 वर्सांचेर इल्ली बदलावणी येता पळय म्हणून सांगलां ताणें घाल्ली किकराट कांय त्यो वचून पापसाहेबाक आयकली कोण ना सरकार आसल्या जेजूच्या कानांत पडली कोण ना आमकां सेबींच्या कानांत पडल्यो एक किकराट ताणें पोर घाल्ली थंय सोंप्यार रावून पळयलें गी मागीर ताणें सांगलें कलेपरा कस्ट कलेपरा पस्ट थोड्या कडेन भायर तावन दिल्ले कस्ट थोडे ताणें खर काणयले जीन पॅन्टा घाल तशें पळय कळ्ळें घेता आतां पळया आमची अस्कत गाय देवाच्या बळाक मेळटाना ल्हान भुरगो आसुल्लो यंग बॉय ल्हान भुरगो आसुल्लो व्हडलो नावाडीक प्रवादी जाता जेरमाया प्रवादी तो म्हणटा हांव ल्हानसो भुरगो म्हाका प्रवाद करून धाडटाय गी म्हाका आणकी जीब येवन उलोवंक येना लाल गळटा गोद्दे उलयता हांव खंय धाडटाय म्हाका देव म्हणालो वोस प्रवाद कर ताका मायमा म्हजे थंय धाकतेली म्हजी अजापां पळयतलो लोक परिवर्तन जातलो वच म्हूण ताणें सांगल्या बरी जालें वयता पावस आयलो जेरमाया ल्हान भुरगोच प्रवादी जावंक पावलो ताचे अस्कत गायन ते देवाचें बोळ सांगता मेळ्ळें देखून आमचे कडेन कोणाडे अस्कत गाया म्हाका तें करूंक जायना हें करूंक जायना देवाचे उतार दिवंक जायना वासा पासूंक जायना घरा रांदूंक जायना व्हडली मांयक पळोवंक जायना सासू मांयक म्हातारेक बेड्डार पडल्याक पळोवंक जायना कोणाक जायना म्हणटात एक घडी तुमचे अस्कत गायक देवाचें बोळ मेळटाना एका सासू मांयक न्ही ती आसल्या मांवांकी मांवांच्या भावाकी सासूमांच्या भयणीकी 4 जाणां पळोवनची सकत तुका देव दिता गिरांक पळय साकरी करूंक देव कृपा दिता ना पळय पूण तुजी अस्कत गाय देवाच्या बळाक सांगता मेळाचें वय मनशाचें पातकी सैंब देवाच्या काकुळटी मेळटाना आमची पातकी सैंब आमी आराधना वेळार मिसा वेळार वय आमच्या पातकी सैंब देवाच्या काकुळटी मुखार दवरल्या वेळार वय दग दितलो देवाचें उतार गजयतलो जाता व्हडलो पातक्यामेकी बायक खुणीगार साम पावलो पातक्यामेके पातके गोळ्याच्या पाटीर म्हणटा हांव अस्कत हांव पातकी बापा हांव पातकी म्हाका पळयताय घेतून देवा म्हणटा साम पावलो लोटून घालता देव वयता गोड्यार तावन सकयल पड हांकार असो गोडो दौलतेचो गोडो तो स्वार्थाचो गोडो वूड सकयल म्हणटा लोटून घालता वो गोडो सोडशी जाल्यार तुका म्हज्या काकुळटीची हांव तुका कृपा दितलो काकुळटीन भरतलो हितून तूं सगळ्या संवसाराक वचून कश्ट जाल्ल्यांक पातकाच्या काळोखांत आशिल्ल्यांक आनी देवाच्या उतराचो म्हज्या सोडणेचो उजवाड तूं दितलो म्हूण सांपावलून कितें केलें म्हूण आमकां गोत्ता क्रिस्तांव उपरांत व्हडलो धर्म प्रचारक तो जाल्लो एक मान जावन आसा तशेंच तिसरें मनशाची सलवणी देवाच्या विश्वासीपणी सांगता मेळटाना कुणीगार आसुल्लो सोडवणदार जाता कुणीगार आसुल्लो सोडवणदार जाता सोडयतलो जाता पळया मनशाची सलवणी देवाची विश्वासीपणां सांगता देवाचो देव सदांच विश्वासी तूं विश्वासी म्हण हांवें वळखल्या वेळार म्हजी सलवणी तुका समर्पिता हांव विश्वासी जावन चलवलो हांव अविश्वासी जावन चलवलो म्हाका जिणेंत हांव चलवलो काजारी जिणेंत हांव चलवलो अविश्वासी जालो म्हज्या पत्नीक आनी तुका म्हज्या पतीक आनी तुका हांव अविश्वासी जाली म्हूण वळखल्या वेळार देवाचें विश्वासीपण तुका शुद्ध करता आनी तुका महान करता मोइजे कुणीगार देवाक अविश्वासी जावन ताणें कुणी केली कुणीगाराक जू काडटेल्याक जू राखचें इस्रायलाच्या परजेक गुलामपणांतले सोडून हाडचें रक्षक जावन सोडोनदार जावन मुखेली जावन देवान ताका विंचून काडलो पळया तशेंच आमची दुबळीकाय आमचें दळदीरपण आमची दुबळीकाय देवाच्या दैवीक प्रपाळ दिश्टीक डिवायन प्रॉविडन्स दैवीक प्रपाळ दिश्ट दैवीक प्रपाळ ददोस तुमची आमची दुर्बळकाय देवाच्या दैवीक प्रपाळ दिश्ट आनी देवाची काकुळटीची उदारपणाच्या दिश्टीक सांगता मेळटाना गुलाम आसुल्लो राय जाता आयच्या पयल्या वाचपांत आयकलें ताका बांयत घाल्लो गुलाम केल्लो जुजे सगळ्या दुबळो जावन परत म्हाका पटाक ना म्हणून बोमारता तो बांयत ताका सगळ्या इस्रायलाक पोसचो सगळ्या इस्रायलाक पोसूंक तांक आसुल्लो महान प्रधानमंत्री सेकंड इन कमांड
इजिप्तांत सुपर पावर थंय सगळी दास्तान आसल्या कडेन ताका राय करता थंय तो रायतो चीफ प्रायम मिनिस्टर जावन इस्रायलाक हर एकल्यांक जाय पुरतो गोव जाय पुरतो तेल तो थंय तो गाडयांनी भरून भरून धाडटा हर एका दिसा 100 गाडयांनी गोवन धाडटा हर एका दिसा म्हळ्यार बरी 100-200 गाडयांनी गोव येता गोव येता इजिप्ता जावन इस्रायलाक उपाशें पडना अशें तो देवाचेर पातयेलो तो ताच्या दळजीरपणाक खावंक पोटान जेलांत आवलो तो देवाचेर दिश्ट घालता काकुळटीचेर कितें जालें म्हण आमकां उपकारान कोत्ता कळटा देखून मनशाचें मोडकोरपण ब्रोकननेस फ्रेल्टी मनशाचें मोडकोरपण फ्रेल्टी देवाच्या पवित्रपणाक व्यंग मारतना मासली पागी पाप साहेब जावंक पावता कोण तो सांत पेद्रू वय पळया गे ताचे अस्कत तो हर एकडे फ्रेल्टी मोडकोरपण पण देवाच्या पवित्रपणाक तो देवा तूं पवित्र तूं तुज्या मुखार रावंक हांव नांव फावो म्हणटा तुवें म्हाका दिवंक हांव नांव फावो ताचें मोडकोरपण ताचें अस्कत काय तो दाखयता देवाचें जेजूचें पवित्रपण ताका व्यंग मारता आनी तो पयलो पाप साहेब जावंक पावता इगर मातेचो पयलो पाप साहेब म्हणटा देखून मोगाच्यानो आमचें ब्लंडर बिकम्स वंडर देव आमकां मुल्या पातोर करता आमचें ब्लंडर म्हणून व्हडल्यो सुखी करता आमी व्हडल्यो सुखी पूण जेजू तातूंत वजापां करता वंडर करता आनी ते केदाळा आमचें ब्लंडर आसलें वंडर केदाळा जाता आमी सरेंडर जायचे आमचें ब्लंडर आसलें वंडर जाता आमी सरेंडर जाल्ल्या वेळार देवाक संपूर्ण आमी सरेंडर जायचे जुजे सरेंडर जालो मोइजे सरेंडर जालो दावीद सरेंडर जालो आमी देवाक सरेंडर जाल्ल्या वेळार आमचे थंय वंडर जाता वय आमचे ब्लंडर आले वंडर जाता देखून जेजूक आमी समर्पीत केया वय देखून एक बहीण आयली हांगा आनी म्हणाली म्हजें जिणी पिड्ड्यार मॅस जालां हांगा डायवोर्स दिला थंय काजार जाला आनी एकल्याडे लव ते लव केल्ल्यान म्हजे पिक्चरां काडन वॉट्सॅपार गेल्यांत आनी पयलेंच्या न्हवऱ्या कडेन डायवोर्स जाला म्हाका घाल्लें भांगर आनी परत ताचे कडेन आसा मागीर हांवें जोडून भायर वचून व्हडल्या कामार आसून हुशार हें चेडूं भायर गेल्ल्या कडेन व्हडल्या न्हवऱ्याक वय सो हाका सांबाळ दुबायन तांणी पुरा 1,000-5,000 तिंचे दिराम्स न्ही 14,000 16,000 18,000 तिंचे दिराम्स म्हळ्यार हांगाचे 2 लाख 3 लाख 4 लाख हांगाचे वय आनी लाख देताना आनी एकल्याचे मोगार आनी एकल्याचे पयशे पळोवन भितर बरयता हें बुलता आनी एकल्याडे अशें म्हणून अशें म्हजें जिवान मॅस जावन गेलें आतां कामी गेलां ताचें जिवान मॅस जालें हे गरी ना जोडले पयशे नात ताच्या हातान ताणें बिजनस केला ताचो बिजनस ताचे कुटुंबाची खातात आनी बिजनस केलो हाची कुटुंबाची खातात म्हाका कांय ना मॅस म्हळें आतां तें मॅस केलें मॅसेज दिता केलें रेतीर मंदिराक आमी कावन्सिलींग करून ताका रेतीर मंदिराक गेलें थंय जावन फाटी येवना तें थंयच रावलां आनी जेजूची मॅसेज दिता मॅस जाल्लें जिवानांत मॅसेज दिता मोगाचो न्हू हाच्या वरचो मुल्या पातोर आसा की जेजूचें पळया जेजूक आमी दिल्ल्या वेळार आमचे जिणी कितें जाता गे म्हणून वय ते म्हणटा हांवें टेस्ट आसलें म्हजें टेस्ट म्हळ्यार परीक्षा एका फाटल्यान देवान म्हजी परीक्षा गेली आतां हांव परीक्षा करचे कडेन हांव टेस्टमनी नॉट टेस्टमनी दिता जैते बंद जाल्ल्याची टेस्टमनी दिता म्हणटा हाच्या व्हडलें अजाप जाय गी टेस्टमनी डॉक्टर प्रसाद आसलो आमचे कडेन आनी तो टेस्टमनी दितालो तो धाकटेर तो डॉक्टर प्रसादाची रेतीर आयकल्या कोणान तुमी डॉक्टर जॉन प्रसाद म्हळ्यार बेंगलोरान पयलो रेतीर दिल्लो तो एक धाकटेर जावन आसतना एका नर्सान मागण्यांत तो धाकटेर जावन आसतना त्या हॉस्पिटलांत हळ्ळेच्या हॉस्पिटलांत एका धाकटेर जावन आसतना ताका गूण करून जावन कॅन्सर वयर जातालें थंय एक नर्स आसलें ती आनी एक तें बालमनीस येताली तीन दोगां सांगाता मेळोवन आमची कातोली गांवची थंय वचून त्या व्हडल्यांत खंय बेंगलोर तेणें तुमकूर तेणें मागतना ताचें कॅन्सर गूण जालें वो धाकटेरान ताची धाकटेरपणी सोडलें आनी ताची मौत कात पुरो सोडली जेजूचो पाटलाव केलो ताची टेस्टमनी पळोवन वय ट्रायल आसलें ट्रायम्फ जाता
ट्रायल म्हळ्यार आमकां येवचे कश्ट एका फाटल्यान एक एका फाटल्यान कश्ट आतां जैत ट्रायल आयल्यान ट्रायम्फ जाता मागीर हांव एकलो म्हणटा बरो येदोळ म्हणसर हांव बलिपाशू जालीं ताका बलिपाशू पतका बलिपाशू सोऱ्याक बलिपाशू जालीं ताच्या मागीर तें बलिपाशू हें निमाणें वचून एका मनशा सांगाता मेळचोन हांवें कोलोगी बिजनस करन आळे हांव तूं संपण पडलीं हांव तूं बिजनसान संपन पडलीं सगळ्यांचे पयशे कणयल्यार तुमकां तितले मेळटा इतले मेळटा हांव संपन पडलीं आतां हांव विक्टीम जालीं बलिपाशू जालीं फादर ताणें सांगले बरी ताणें म्हाका काल हें केलें गुर्तू ना हांव अशीं जालीं फादर आत्तां गोंयां आत्तां मदुराई आत्तां मथुरा कोण प्रायम मिनिस्टर इलेक्शनार वता खंय मथुरा आनी तुका थंय खंय वय थंय हांगा भोंवन बंबय थंय हांगा भोंवलीं थायलीं आनी म्हज्या गोवन जोडले कश्टांनी भायर वचून केबल ओन केल्ले हांवें मेबलान 4 दिसां पाड केले फादर पयशे म्हूण सांगून ते पुरा पयशे ताचे वटू घालून दुसऱ्यांचे कितले सदार म्हणटाक 8 करोडांचे ताणें काणयलां आतां हें बुडलां हें चेडूं सकडी बुडलां हें म्हणटा हांवें खंय बुडचें हांवें खंय वचून मरचें खंय वचून दर्यांत वचून बुडया म्हण जाता म्हूण तो पयशे कणयलो दवला आतां ताचें कार्य ना कोडाकार आतां ताका कोडाकार आतां कोडो घालतात ताका जिवान पुरो कोडू वय पर बेंडार रांदल्यान हे म्हणटा कोडू जाता हांव खारें तेंगी म्हूण पळयता न्ही खारें तें न्ही बेंडां जेवताना कोडू जाता खंय आतां कोडो घाल्यार पळय कालें जाता पळय तशें विक्टीम आलें विक्टर जाता आमी विक्टीम आसलें विक्टर जाता विक्टर काल म्हूण सांगलें म्हळ्यार ताका गांवांत ताच्या गांवांत भाऊ म्हणालो हांव अमेरिका सेटल जाता हें घर हाका आस्त दिल्या पयलें व्हडली आस्त दिली हाच्या गोड आतां ताची आस्त 5 करोडां विकून येच्या तें घर आनी 5 करोडाक डील करता येता हें म्हणटा देवान म्हाका सोडयलें ते 5 करोड हांव तिशीन दितां आनी बचाव दितां भावान सोंडिला हाच्या नांवार कर दिलां पळय देव हांव विक्ट्री आतां देवाच्यान तूं उलयता दुसऱ्यांक खाई न्ही आनी वाचून उरल्यार कितलीं वर्सां वाचता हांव एक मुल्या पाथर जावन जियेतां हल्या पुरा वळख दिवन जायना म्हूण सांगता देखून देव आमची देव खाल करता आमी नथींग आसल्यां कांयच न्ही आसल्यां नथींग आसल्यां देवाच्या हातान समथींग जाता देवाच्या हातांत आमी समथींग देवाच्या हातान म्हजी जिणी ताका सरेंडर केल्या वेळार ताका भेटयल्या वेळार ताका वळखल्या वेळार जेजू तूं म्हजो चिन्ना सकाळचा संजे म्हणसर जेजूक पयलें स्थान दिल्यार हांवें जेजू मुख्य स्थान दिल्यार जेजूच उडासून जियेल्यार त्या हांव नथींग आसलें समथींग जाता देव म्हजी स्टोरी ताची ग्लोरी करता देव म्हजी स्टोरी सोलवाल्ली पिड्ड्यार जाल्ली आनी संपण पडली सोलवाल्ली ही सगळी स्टोरी देवाची ग्लोरी महिमा जाता म्हजी स्टोरी देवाच्या हातांत दिल्ल्या वेळार ताची ग्लोरी जाता देखून देव आमची स्टोरी ताच्या हातान काणयता ती वापरता ताच्या महिमे खातीर ताच्या वस्ट आसलें तो बेस्ट करता वस्ट नाका जाल्लें म्हजें जिवान वस्ट जाल्लें म्हजें जिवान बेस्ट करता म्हजी जिणी ताच्या हातान दिल्ल्या वेळार देखून खरेंच आईन काल तुवें मुल्या पातर जाय जेगी तुज्या कुटुंबाचो तुज्या जिणयेचो तुज्या समाजेचो तुवें मुल्या पुतार जाय जेगी म्हणून आज विंसून काड जर तर तुजी जिणी जेजूक दिली जेजूच्या हातान दिली देवाच्या हातान दिली तूं देव तुका मुल्या पातर करतलो मुल्या पातर तुजी जिणी बांदून हाडूंक हेरांची जिणी बांदून हाडूंक तुजें कुटाम बांदून हाडूंक देव वस्टाली तुजी जिणी बेस्ट करता देखून तुजें पाताक वळखो पियेताय जाल्यार हांव पियोवना असो म्हूण वळखो तूं लैंगिकान पडून संपडलाय जाल्यार अविश्वास म्हूण वळखो देव विश्वासी ताका तूं समर्पीत कर तूं खंयच्यान तुजी अस्कत गाया ती देवाक भेटय ह्या खरेंच मात ही देवाक भेटय आनी देव तुका मुल्या पातर करतलो मुल्या पातर करतलो परवां पुना जिवन जालो जेजू बौतिजमान तुजे ते आयिल्लो जेजू तो विश्वास घट करतलो तुका मुल्या पातर करतलो देखून हें जावंक आमचे थंय पाताक मोरा जाय हें पुरा जायचें जाल्यार तुजे थंय तुवें मुल्या पातर जायचें जाल्यार तुजे थंय पाताक मोरा जाय जेजून वाडा जाय पाताक मोरा जाय तुजो भावार्थ वाडा जाय जेजून वाडा जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अशें करूंक सरेस्पर देव आमकां आशिर्वादीत करून दी आमेन
Mundo gowaso वायदा कासो बापा दिता तुका बदलून देणे दितो ग्रास म्यासो जिवीतला भय म्हाका मुंडो गोवासो वायदा कासो बापा दिता तुका बदलून देणे दितो ग्रास म्यासो जिवीतला भय म्हाका मुंडो बदलून दिताय आत्मीक पोषण वायन बदलून दिताय अद्भुत दिवस आशीर्वादून मोजे चालते जीवन पवित्र करून बापा करते पावन मुंडो गोवासो वायदा कासो बापा दिता तुका बदलून देणे दितू ग्रास म्यासो जिवीतला भय म्हाका दाना हाडून दिता ओपून दिता जिवीत तुजे अत्रेगन लालेता वावरा सुफळ कर म्हूण मागता म्हाका तुजे हाती ओपून दिता मुंडो गोवासो वायदा कासो बापा दिता तुका बदलून देणे दितो ग्रास म्यासो जिवीतला भय म्हाका मुंडो गोवासो वायदा कासो बापा दिता तुका बदलून देणे दितो ग्रास म्यासो जिवीतला भय म्हाका म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात तसले जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या अनंत पयसवेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घे कणवळ्या बापा हो संस्कार संभ्रमूक आमकां फावो ते परी तयार कर आनी मोगान जियोंक ताचे वरवीं आमकां आदार मेळ्ळो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आहा आमची काळजां बहारुया आमी ती सर्वेस्परांते उबारला सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ते जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याक आसो त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय ताचे वरवीं आमचे पातकी सैम आमी दामून दवरतेल्या अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतेल्या तुज्या काळजाचे उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातेल्या आनी आमकांच उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतेल्या हे परी आमचे सोडूणचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता तळपारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या
सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे बापा करस तूं पवित्र आनी तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सकुशेन कश्ट मरण ससूंक पळयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासूंक तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोद समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रागात पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत ते वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावार्थाचो गोठ परगटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरंता तुझे पुनर्जीवन हो आमी परगटा तुझ्या येड्या सोम्या जेजू आमी अत्रेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवण्याची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्ग बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगतेंत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अवकारी मरये देवाचे माये संगती भगेन झुजे तिचो पोती भगेन धर्मता आनी सर कळी तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदाहार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक मोगाळ भोंवणीनो हर एका बांदपांत एक मुल्या फातोर आसा आनी त्या मुल्या फातराच्या वतवातावन प्रारंभ जाल्लें तें बांदप शाबितायेन बाळता फकत मुल्या फातराक दामून दवरलेले फातोर मात्र बाळचे न्ही सांगाता ताच्या कुशीक दवरलेले फातोरी सांगाता रावल्या मात्र एक काट्टोण बऱ्या रितीन ताका सोब मेळटा आनी तें घट्ट रावता आमच्या ह्या आध्यात्मीक जिणयेंत आमी एककुटाम कशें हांगासर जमल्या आमी एकामेका फकत देवा लागीं उलोवच्या सवे
मात्र आमचें जिणें जायना बगार आमच्या कुशीक रावुल्ल्या आमच्या वतवाक रावुल्ल्या व्यक्ती लागीं आमचो संबंध बांदचे सवय आमी आध्यात्मीक रितीन ही इगर्ज माता बांदता तर तीच कृपा आमी सोम्यालाची मागोवन घेवया आनी ताच्याच उतरांनी देवा बापाक अर्गां दिवचे सवय ही कृपा मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या आंबोक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतल्या अनवरांतले पिडेशेड्यांतले विघ्नांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त गाय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडके पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवाड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमचे सवे आसो एकामेका माया मोगाचो गुर्त कशें शांती पटोवया शांती तुमकां देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी मोगाळ भोवमणीनो ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती आमच्या जिविताचो आनी आध्यात्मिकतेचो मुल्या फातर कशें आमचे समोर आसची ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे लाबुल्लो हर एकलो आमी सुभागी सुम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली मोसो गोळी काय ना उणे म्हाका तरणे तणासले कडे सरो दिता म्हाका सोमी मोसो गोळी काय ना उणे सोमी घटाय दी
करताना मुसवण मोजो जाता सोमी मोजो गोवळी काय ना उणे म्हाका तरणे तणासले कडेन सोरो दिता म्हाका सोमी मोजो गोवळी काय ना उणे म्हाका तरणे तणासले कडेन सोरो दिता म्हाका प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सासनाचे सडवण्याची सुफळ कुणा करून आमकां तुवें हे पवित्र जेवण दिलें. तातूंत आमी दिनवाशी काळजान वांटो घेतला. ह्या जेवणाच्या बळान ती सडवण काळजान तावन आशेवंक आनी ती जोडूंक आमकां शाबितायेन पावय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आणि सर पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमच्यार आशीर्वाद घालो. सर्वेस्परा देवा तुका आमी अर्गांनी तवायच्या वर्त्या दिसा आमकां सर्वांक तुज्या मानतांत आनी मोगान तुवें एकता रायलाय. तूं आमचो देव, सगळी सृश्टी तुका आटापूंक सकना तरी तूं आमचे खातीर आमचे जिविता खाण जावन ह्या ल्हानशा उंड्यांत तूं आमच्या काळजांत येदोळस आयलाय. तुका आमी अर्गां दिता समया, तुका आमी होगलाप दिता आमच्या काळजाच्या स्तुती गायन तुका गायता. आनी ह्या वक्ता आमकां सर्वांक हांगा उंडे दान दिल्यात, त्या सर्वांचे तुजे आशिर्वाद घाल. हांगासर आसचे उंडे ताचेर तुजे आशिर्वाद घाल, बेसांव घाल. आनी ते उंडे सेवले वरवीं आमची भूक कुडीची मात्र न्ही बगारत्मीक भूक थांबोव, आमचे मदले संबंद सुदारूं आनी आमकां तुजो मोग करूंक सडीत सकत आनी प्रेरण मेळो. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.